न्हंय व्हांवता भाग 2. गिमाळ्यांत न्हंयच्या पात्रांत उदक कमी आशिल्ल्यान कांय जाग्यांचेर आलतडच्यान पलतडी चलत वचपाक मेळटा. त्या सुवातेक खराडी म्हणटात. न्हंयची कोंड खोल आसता, थंय उदक चड आसता. ह्या कोंडींनी वेगवेगळे तरेची नुस्तीं आसतात, जशें चणकूल, तामसो, करण काटको, कुल्ली, सुंगटां आनी ही कांय ल्हान नुस्तीं. करण काटक्याचेर अशी एक फुगडी पासून आसा. करण काटक्याची कडी ग यमुना, करण काटक्याची कडी ग यमुना, भोवाक जाली थोडी ग यमुना, भोवाक जाली थोडी ग यमुना, भोवान मारली बडी ग यमुना, भोवान मारली बडी ग यमुना. न्हंयचें उदक आमी पिवपा खातीर वापरतात. थळावे लोक न्हंयचेर न्हातात, कपडे उमळटात. आमचें जीवन न्हंयचेर आदारून आसा. तिका आमी सांबाळुया, तिका निवळ दवरपाची जबाबदारी घेवया.